हांव कमलेश कीर्तिकुमार कोरगांवकर DCTच्या धेंपे कॉलेज ऑफ आर्ट्स अँड सायन्सांत जैव तंत्रज्ञानाचो सहाय्यक प्राध्यापक तुमच्या मुखार शिक्षक दीस बद्दल म्हाजे विचार मांडटा. शिक्षक दिसा निमतान आयज तुमचे कडेन उलयतना म्हाका खूब खुशी जाता. दर एका विद्यार्थ्या खातीर, दर एका शिक्षकां खातीर आनी भारतांतल्या सगळ्या लोकां खातीर हो दीस खूब खुशयेचो. ह्या दिसा म्हणल्यार 5 सप्टेंबराक आमी एक खीण थांबून आमच्या जिवितांत शिक्षकांची महत्वाची भुमिका याद करतात. शिक्षकांक समाजाची फाटीचो कणो म्हणटात. हें खरें, कारण दर एका दोतोरा फाटल्यान, दर एका अभियंत्या फाटल्यान, दर एका फुडाऱ्या फाटल्यान आनी देशाक मदत करपी दर एकल्या मनशा फाटल्यान सदांच एक शिक्षक आसता, जांणी तांकां मार्गदर्शन केलां, तांकां प्रेरणा दिल्या आनी तांकां आधार दिला. आमचे भारतीय संस्कृतेंत शिक्षक म्हणल्यार फक्त वर्गात धडे शिकोवपी मनीस न्हय, अज्ञानाचो काळोख पयस करपी आनी विद्यार्थ्यांक गिन्यानाचो उजवाड दाखोवपी होच गुरू. ही कल्पना भगवद्गीतेंत दाखयल्या जंय भगवान श्री कृष्ण स्वता अर्जुनाक कुरुक्षेत्राच्या झुजाच्या मैदानाचेर मार्गदर्शन करण्या खातीर गुरू जाता. अध्याय 4 श्लोक 34 बरयला, तद विद्धी प्रणिपतेन परिप्रश्नेन सेवाया उपादेक्ष्यांती ते ज्ञान ज्ञानिनस्तत्वदर्शिनः. अर्थ सामको स्पश्ट. जेन्ना आमी आदरान शिक्षकां कडेन वतात, प्रामाणीक प्रश्न विचारतात आनी भक्तीत शिकतात, तेन्ना बुद्धवंत शिक्षक आमचें खरें गिन्यान दितलो. ह्या श्लोकांत शिक्षक आनी विद्यार्थी ह्यांचे मदलें खाशेल्लें बंधन आदर, नम्रताय आनी शिकपाची उमेद हांचेर बांदिल्लो बंधन दाखयला. गुरुर ब्रह्म गुरुर विष्णू गुरुर्देव महेश्वरा गुरुर साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. 5 सप्टेंबर डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांचो जन्मदीस म्हणून साजरो करतात. जिवनांत आवय बापायचो जागो कोणूच घेवं शकना. आमकां ह्या जगात हाडपाचें श्रेय तेचे कडेन आशिल्ल्यान. जशें पणती जळोवपाक वात जाय, नक्षत्र पळोवपाक रात जाय, तशेंच बरे संस्कार शिक्षण मेळपाक शिक्षक जाय. शिक्षण म्हणजे व्हडलें वरदान. निरक्षराक साक्षर करचें शिक्षकान. आदल्या काळात बेताची वडी खाल्ल्या बगर शिक्षण पुराय जायनासलें. छडी लागे छम छम विद्या येई घम घम हें गीत आजुनूय म्हाज्या कानान घुमता. आदी मास्तरान मारलें म्हणून घरा येवन कोण सांगनासले, तर उलट बापूय शाळेंत वचून मास्तराक सांगतालो, शिकना जाल्यार बरोच मार घाल. गुरू विना गिन्यान ना आनी गिन्याना विना जगात सम्मान ना. जशें कुंभार मडकी करतना भितर साकून मोगान आदार दिता आनी भायल्यान चपटी मारून आकार दिता, तशेंच शिक्षक गरज पडल्यार भुरग्यांक समजावन मोगान जिवनांत मुखार वचपाक मार्गदर्शन करता. म्हाका याद आसा, शाळेंत आसतना एक दिसा खातीर शिक्षक दिसा निमतान आमकां शिक्षक जावन शिकोवपाक संदी मेळटाली. तेन्ना म्हाका स्वताचो अभिमान दिसतालो. त्या दिसा आमी प्रत्येक टिचराक फूल दिवन तेचे पांय पडून आशिर्वाद घेतालीं. शाळेचें शिक्षण पूर्ण जाल्या उपरांत शाळा सोडून वतना टिचराक निमाणें भेट दितना दोळे भरून येताले. शाळेंत केल्ली मजा ते खीण केन्नाच विसरण शक्य ना. शिक्षक आमकां योग्य मार्ग दाखवून योग्य दिशे कडेन वाटचाल करपाक प्रेरीत करता. शिक्षकाचो खरो अर्थ म्हणजे शी म्हणजे शिलवान, श म्हणजे क्षमाशील आनी क म्हणजे कर्तव्यदक्षक. 5 सप्टेंबर हो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णाचो जन्मदीन म्हणून मनयतात. राधाकृष्णनाक एक तेजस्वी तत्वज्ञ म्हणून रोकडीच नामना मेळ्ळी. ताणें भारतीय तत्वगिन्यानाचे आर्विल्ले संवसाराक स्पश्ट करपी जायते निबंध आनी पुस्तकां बरयलीं. 1917 वर्सा उजवाडाक आयिल्लें ताचें पयलें पुस्तक द फिलॉसॉफी ऑफ रविंद्रनाथ टॅगोर. उपरांत ताणें भारतीय तत्वगिन्यान 2 खंडांनी बरयलें, जे एक अभिजात जालें. तेणी भारतांतच न्हय तर प्रदेशांतूनय मान्यता मेळयली. इंग्लंडांत व्याख्यान दिवपा खातीर ताका आपयलो आनी उपरांत तो ऑक्सफर्ड विद्यापिठांत प्राध्यापक जालो आनी थंय ताणें उद्देंत धर्म आनी नितीशास्त्र अध्यापन केलें. भारता खातीर हो एक अभिमानाचो खीण आशिल्लो. फामाद जातकच लेगीत राधाकृष्णाचो अध्यापनाचो मोग केन्नाच सोडलो ना. ताणें एक फावट म्हणिल्लें,
खरे शिक्षक म्हळ्यार आमकां स्वता विचार करपाक आदार दिवपी. 1931 तो आंध्र विद्यापिठाचो कुलगुरू जालो. आधुनीक विज्ञान आनी भारताच्या पारंपरीक गिन्यानाचो अभ्यास करपाक ताणें विद्यार्थ्यांक प्रोत्साहन दिलें. उपरांत भारतांतल्या व्हडल्या विद्यापिठांतल्या बनारस हिंदू विद्यापिठाचो कुलगुरू जालो. थंय शिक्षण फक्त नोकरी मेळची न्हय तर बऱ्या मनशाकय आकार दिवचो असो उगडास करून शिक्षकांक आनी विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन केलें. 1952 तो भारताचो पयलो उपराष्ट्रपती म्हणून ताची वेंचणूक जाली. 10 वर्सां तांणी हें पद सांबाळ्ळें. 1962 वर्सा तो भारताचो दुसरो राष्ट्रपती जालो. लोक ताका फक्त फुडारी म्हणून न्हय तर विचारवंत आनी तत्वगिन्यानी म्हणून मान दिताले. 1954 वर्सा उंचेलो नागरी पुरस्कार भारत रत्नाचो भोवमान जालो. ताका साहित्याच्या नोबेल पुरस्कारा खातीरय जायते फावट नामांकन मेळ्ळें. पूण ही सगळीं कामां आसून लेगीत तो सदांच म्हणटालो, हांव पयले सुवातेर शिक्षक. सगळ्यांत म्हत्वाचो प्रश्न म्हणजे ताच्या वाडदिवसाक आमी शिक्षक दीस कित्याक म्हणटात? कथा सादी तरी खूब भावार्थी आसा. 1962 वर्सा डॉक्टर राधाकृष्णन भारताचो अध्यक्ष जालो. तेन्ना ताचो वाडदीस मनोवपाची कल्पना घेवन त्याचे कांय विद्यार्थी आनी इश्ट ताचे कडेन गेले. ताका आनी ताच्या वावराक मान दिवपाची तांची इच्छा आशिल्ली. पूण डॉक्टर राधाकृष्णन आपल्या सदच्या नम्रतेन तांकां सांगलें, म्हजो वाडदीस मनयचे पेक्षा 5 सप्टेंबर शिक्षक दीस म्हणून मनयल्यार म्हाका व्हड अभिमान जातलो. 1962 सावन दर वर्सा 5 सप्टेंबर हो दीस भारतांत शिक्षक दीस म्हणून मनयतात. देशभरांतले विद्यार्थी आपलो आदर उपकार मानतात असो दीस. आमी शिक्षक दीस मनयतना शिक्षणांत कसो बदल जाला हाचेर विचार करपाचो हो एक बरो खीण. भारतांत हजारांनी वर्सां फाटीं वचून शिक्षणाची खूब पोरणी परंपरा आसा आनी तातूंतलो एक पोरणो शिकपाचो प्रकार म्हळ्यार गुरुकूल पद्दत. एका गुरुकुलांत गुरू आनी शिष्य एकाच छप्परा खाला एकठांय रावताले. गुरुकुलांतलें जिवीत सादें आनी शिस्तबद्ध आशिल्लें. विद्यार्थ्यांनी फक्त वाचन, बरोवप, गणित शिकले ना. मूल्य, चरित्र, प्रामाणीकपण, धैर्य आनी दुसऱ्यांचो आदर हांचे विशयी शिकतात. गुरू हो शिक्षका परस खूब चड आशिल्लो. तो मार्गदर्शक आनी आदर्श आशिल्लो. विद्यार्थी गुरू वांगडा रावताले म्हणून तांचे मदीं एक घट्ट व्यक्तीक नातें आशिल्लें. शिक्षकांक दर एका विद्यार्थ्यांची बळिश्ट आनी दुबळी गजाल कळटाली आनी तांकां वैयक्तीक रितीन मार्गदर्शन करताले. आतां आधुनीक शिक्षण वेवस्थेचेर नदर मारल्यार गजाली बदलल्यात. आयज चडशे विद्यार्थी वर्गात शिकतात. तंत्रज्ञानाची व्हडली भुमिका आसता. संगणक, प्रोजेक्टर, ऑनलायन वर्ग आनी स्मार्ट बोर्ड विद्यार्थ्यांक बेगीन शिकपाक मदत करतात. गुरुकूल पद्दतीन मनशाच्या चरित्राक आकार दिवपी जिणेचे धडे, मूल्य आनी शिस्त शिकयतात. आधुनीक पद्दतीन विद्यार्थ्यांक भायल्या गिन्यानीचो, तंत्रगिन्यानीचो आनी संवसाराची संद मेळटा. खरें म्हटल्यार हे 2 पद्दती एकमेकांक पूरक जावंक शकतात. गुरुकूल पद्दत आनी आधुनीक वर्ग सामके वेगळे दिसूं येता. पण दोगांयचो हेतू एकच, विद्यार्थ्यांक जिणेक बुद्धीन आनी जबाबदारान तोंड दिवपाक तयार करप. एक मन आनी काळी शिकयता तर दुसरो मन आनी संवसार शिकयता. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 हे एक दिशेन एक धाडसी पावल. गुरुकूल शिकपाचे सगळ्यांत बरें आधुनीक शाळांनी परत हाडपाचो निर्णय. NEPचे आनी एक म्हत्वाचें खोशेलपण म्हटल्यार बहुविधा शिकप. विद्यार्थ्यांक आतां विशयांचें संयोजन शिकूं येता. देखीक कले वांगडा विज्ञान व संगीता वांगडा गणित. हो पद्दत विद्यार्थ्यांक गिन्यानाच्या वेगवेगळ्या वाठारां मदले संबंद पळोवपाक मदत करता आनी संशोधन प्रधान विचारांक प्रोत्साहन दिता. घडये सगळ्यांत म्हत्वाचो बदल म्हळ्यार नेपांत शिक्षकांक पळोवपाची पद्दत. शिक्षक आतां फक्त म्हायती दिवपी न्हय, तांकां सुविधा दिवपी आनी मार्गदर्शन जावपाक प्रोत्साहन दितात. शिक्षक विद्यार्थ्यांक सोदून काडपाक, प्रश्न विचारपाक आनी स्वताची समजूत विकसीत करपाक मदत करतात. हातूंत डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन म्हणून घेतलेली तीच भावना दिसून येता. ते म्हणजे शिक्षण म्हणल्यार फक्त तथ्य पावोवप न्हय तर मन आनी चरित्र घडोवप. शिक्षक दिसा आमी थोडो वेळ थांबून ह्या दिसाचो अर्थ कितें ते खऱ्या अर्थान जाणुया.
शिक्षक म्हणल्यार फक्त फळ्या मुखार उबे रावपी व धडे दिवपी मनीस न्हय, ते आमच्या जिविताचे मार्गदर्शक उजवड, फक्त आमच्या मनात न्हय तर आमच्या काळजाकय आकार दिवपी. दर एका समाजात शिक्षक हे फुडाराचे मूख शिल्पकार. जैव तंत्रज्ञानात शिक्षक म्हणून म्हाज्या स्वताच्या अनुभवांतल्यान हांव काळजांत सांगूंक शकता की शिकोवप हो वेवसाय परस चड हो मनीसपणाची भोवंडी. लजवपी विद्यार्थी आत्मविश्वासाचे विचारवंत जावन फुलतात हें हांवें पळयलां. जिज्ञासू मन निर्माते आनी समस्या सोडोवपी जाल्ले हांवें पळयलां. हे सगळे कोण तरी तांचेर विश्वास दवरून तांकां काळजीपूर्वक मार्गदर्शन केल्ल्यान. दरेक विद्यार्थी म्हाका याद करून दिता की शिकोवप म्हणल्यार फक्त गिन्यान दिवपी न्हय तर जिणेक स्पर्श करप आनी चरित्र तयार करप. हांव सगळ्यांक सांगूंक इच्छिता, तुमचे शिक्षक तुमचे वांगडा धीर धरून चल्ल्यात, तुमचेर विश्वास दवरल्यात आनी वाट कठीण आसतना तुमचे कडेन उबे रावल्यात. सादे उपकाराचें उतर, आदर दिवपाचो हावभाव व शिकपाक मोल दिवपाचें उतर हें तुमी तांकां दिवंक शकतात. आमी फक्त एका मनशाक डॉक्टर सर्वपल्ली न्हय तर शिकोवपाची भावना मनयतात. आमच्या गुरूंचे धडे आमच्या काळजांत व्हरुया. प्रामाणीकपणान, दयाळपणान आनी धैर्यान जगुया. ते दितात त्या गिन्यानाचो आमी मान दिवया आनी ताचो वापर करून आमची कुटुंबां, आमची समाजाक आनी आमचें राष्ट्र बरें करुया. जेन्ना आमी अशें करतात तेन्ना आमी फक्त आमच्या शिक्षकांक न्हय तर समाजाच्याच आत्म्याक मान दितात. काळजांत थावून सगळ्यांक शिक्षक दिसाची परबी आनी अर्थपूर्ण शुभेच्छा. आमी आमच्या सगळ्या वावरांत त्यांचें मार्गदर्शन चकचकीत जावंक दिवचें अशी म्हाजी विनंती. देव बरें करूं.